मालपे राष्ट्रीय महामार्ग 66 वयल्या उड्डाणपुलाच्या वाठारांत सध्याक उदकाचे धबधबे वावपाक लागल्यात. रस्त्यांचेर सगळीकडेन उदक साचिल्ल्यान सर्व्हिस रस्त्यावयल्यान वचपी दुचाकी चालकांना व्हड त्रास सोंसचे पडटात. ह्या गंभीर समस्येचेर रोकडेच उपाय करचे अशी खर मागणी मिशन फॉर लोकलचे राजन कोरगांवकर हांणी ह्या सुवातेची पळवणी आनी तपासणी केल्या उपरांत सरकाराकडेन केल्या. त्याच्या फ्लायओव्हर आसा, त्याच्या सकल आसा, अंडरपास आसा त्याचे. आणि तुम्ही पळयता आसतले कितें तर आमची ही विकासाची गंगा व्हांवता हायवेच्या. खरें म्हणजे हायवे जेन्ना बांदलो गेलो त्या मनशांनी तेन्ना विचार करूंक जाय आसलें पाणी जे अशें भायले भायर पडटा ते पायपलायन घालून सकयल सोडपाक जाय आसलें. कारण ह्या रोडा वयल्यान बरेचशे गाडयो वयतात, स्कुटरी वयतात, कार वयतात आणि त्यांचे ते जोरदार पाणी पडटकूच त्यांची परिस्थिती कितें जातली हेचो विचार केन्ना करूंक ना. आणि ही चुकी आमी फाटले फावटी दाखयल्ली आणि याच्यात सुदारणा जावप. आणि इतकीच पावसाची सुरुवात जाल्या आणि हो वॉटरफॉल कसे टू व्हिलरींग त्रास जातात तुम्ही तुमच्या माध्यमातून दाखयलेलेच आसा. आणि हे जे काम आसा ते पयलींचो आमचो उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर न्हीत आणि दुसरो आमचो आता नवीन कॅन्डिडेट येयल्लो आहा उत्तम पार्सेकर हेची ही कर्मां ही आयज पेडणेकारांक भोगची पडटा. कांयच नियोजन नसले आणि आयज खंय तो पेडण्या खातीर खंयची संस्था काडल्या आणि पेडण्याचे खंय तरी अच्छे दिन खंय तो हाडूंक सोदता आनी कितें करूंक सोदता. आणि हे म्हाका दिसना हे तूं केल्लेली कर्मां पयलीं तूं केन्ना कोणाक उलोवंक ना. धड आमकां हे पेडणेकारांक सुविधा दिवपाक जाय आसले ते केले ना. आयज हे पळय कशें व्हांवता ते कळटा तुजो विकास ह्यो बाबूचो आनी हेचो दोगांयचो. आनी आतां खंय तरी सांगता ते आमी अशें करतले तशें करतले म्हणा. आमकां हे उगड्या दोळ्यांनी दिसता पेडणेकारांक हेंचो विकास. हेंच्या एकच मागणी आहा म्हाजी की